सोशल मिडियाचेर कांय म्हयने पयलीं म्हाका एका दुसऱ्या भाशेंतल्यान हें वाचपाक मेळ्ळें. जाणें कोणें बरयल्लें ताणें आपलें नांव दिवंक नाशिल्लें. हें एक कटू सत्य. तें हांव तुमचे मुखार कोंकणींतल्यान मांडटां. आज्यान कश्ट करून शेत विकतें घेतलेलें. नांगरून पिकां काडलेलीं म्हाज्याच आज्याचें शेत म्हाज्या बापायच्या नांवार करपाक म्हणून हांव तलाट्या कडेन गेलों. तलाट्यान सांगलें, काम करता पूण दितलो कितले? हांवें म्हणलें, बापूय म्हजो, आजो म्हजो, आनी हाका हांवें पयशे कित्याक दिवपाचे? तलाट्याची कागाळ करतलो म्हणून हांव पुलिशेंत गेलो. पुलिसान म्हणलें, गुन्यांव दाखल करता, चवकशी करता, तपास करता, पूण आमच्या च्या पाण्याचें कितें? म्हाका परतून राग आयलो. म्हज्या टॅक्सांतल्यान हांकां पगार मेळटा, मागीर हांवें हांकां चिरीमिरी कित्याक म्हणून दिवपाचें? हें सगळें आमदाराच्या कानार घालतलो म्हणून गेलो. आमदारान म्हळें, ताची काणकोणां बदली करता, ताका सस्पेंड करता, मंत्र्याक मेळुया, पूण वजन दवरल्या शिवाय फायल फुडें वचना. हांवें हाका मत दिल्लें. कितें करतलो? म्हाका खूब वायट दिसलें. कोर्टांत वतलो म्हणून चिंतलें. गेलो, पूण थंय एक वेगळेंच चित्र दिसलें. थंय आज फाल्यां मरतली अशी एक म्हातारी आयिल्ली. तिचेर तरणाटेपणार अत्याचार जाल्लो. तेन्नाच्या केसीची तारीख आतां चलताली. आजून केस सोंपूंक नाशिल्ली, शिवाय निकाल कितें लागतलो हाचीय खात्री नाशिल्ली. ही गजाल एखाद्या पत्रकार, कवी, लेखक हांच्या कानार घालतलो अशें चिंतलें. मन हलकें करचें म्हणजे म्हज्या प्रश्नाक ते वाचा फुट्टले अशें दिसलें. थंय गेलो. ते म्हणपाक लागले, पेन आमच्या हातांत आसा तरी पूण शाई आमी विकल्या. आमी तशें बरोवंक शकना. आमचे हात आनी आमची पेनां बांदिल्लीं आसात. म्हाजें पाशियेंस काबार जालें म्हणून एका साधू कडेन गेलो. थंय तरी आत्मशांती मेळटली अशी आस्त धरली. फाल्यां यो, आश्रमांतल्या सेवेकारान सांगलें. सद्या मंत्री, PI साहेब, आमदार साहेब, पत्रकार साहेब, लेखक, कवी आयल्यात. महाराज तांचे वांगडा बिजी आसा. उपरांत तांचे वांगडा जेवपाक बसतलो. आज बाबा तुका टायम दिवपाक शकना. म्हजो सगळ्यां वयलो विश्वास गेलो. म्हटलें, निमाणें आतां जनतेच्या सामकार या. लोकां मुखार गेलो. लोकांक हें सांगलें. लोक म्हणपाक लागले, हालीं हो तकलेन सारको ना, कित्याचें कितें बडबडटा. म्हाका मागीर कळ्ळें, लोक हालीं गुलाम जाल्यात, लाचार जाल्यात. कांय वेळ मन दुखी जालें. आतां हांवें करप तरी कितें? ह्या लाचार लोकांक वचून मेळप, तांचे मदीं मिसळप, काय हांवें मारप? काय क्रांतीविरांतल्या नाना पाटेकारा भशेन हांकां सगळ्यांक मारून उडोवप? हांव एक मतदार. ह्या देशाचो मालक,